भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्देश झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Psalm chapter 55 verse 16 कीर्तनांत 50 वळी 16 ह्या सकाळीच्या वेळा देवाच्या उतराचेर पातयेणी दवरया. देवाच्या उतराच्या आदारा वयर दीस आयचो आमी आराम करया. आज ते उतरां सकत आसा. ते उतार आमकां जियोंक शिकयता. ते उतार आमकां आदार दिता. म्हणटा की पण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सर्वेस परस आज म्हाका निवारतलो. आज म्हज्या देवाक म्हज्या सोम्याक म्हज्या सडवंदराक हांव उलो मारतलो आनी तोच म्हाका आज निवारतलो. मोगाचें न्हू आमचे वखदां जावंक फुरो आमचे मोगाचें जावंक फुरो ना खंयचे पयशे ग्रेस काय जावंक फुरो आमकां निवारूंक शकना. रचलो देव आज तुका निवारता. रचलो देव तुका पोसते आसा. रचल्या देवान येदोळ पर्यंत तुका राखोवन व्हेला. तसो देव आयचो दीस आराम करता आसतना म्हणटा की पुता भिया नाका. सगळी रात हांव तुज्या सांगात आसलो. एक घडी हांव जेमेवंक ना न्हिदोंक ना. तुजी राखवण करूंक हांव तुज्या सांगाता आसलो. हांव राखवण करूंक तुज्या लागीं आसलो. कित्याक हांवूच तुजो देव. हांवूच तुजो देव. परतून आमकां उतार म्हणटा की वर्स 17 वळी 17 सांजे सकाळी दनपरां हांव रुदान करता आनी सुस्कारता आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो. देव म्हजो ताळो आयकता. हांव सकाळी दनपरां सांजेर सुस्कारता रडता सुस्कारता रडता. हर एक घडी हांव जेन्ना ताळो उक्तोकन त्या सोम्या उलो मारता आसतना तोच म्हजो ताळो आयकता. मोगाचें न्हू आमचो ताळो आयकोसो देव आमच्या सांगात आसा. आराम करता आसतनाच आज ते उतरां वयर पातयेणी दवरया आनी सांगया तूंच म्हजो आसरो तूं म्हजो आदार तूं म्हजो बरोवसो. एगडी आमचे दोळे धांपया हात आमचे उक्ते दवरया. एगडी हे सकाळच्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. बापा तुका आमी वाकणटा. बापा तुका आमी दिनवासता. तूं मोगाळ तूं दयाळ तूं काकुळदार तूं विस्वासी. बापा हर एका घडये हर एका वेळा तुज्या भुरग्यांचे तूं दया दाखोवन आसाय. तुज्या भुरग्यांचो तूं मोग करनासाय. इतून पर्यंत तुवें आमकां राखलाय सांबाळलाय.
सर बरेपणा अशेपा विस्मिता काळसातावन आमी तुका अर्घ दिता वाकणटा दिन वाजता हालेलुया. मगाच्यान आज एक बासुणी अशी आसा की ही बासुणी अशी आसा की कीर्तनांत 23:7 वळी 20:7 साम चॅप्टर 37 वर्स 27 अशें म्हणटा की वायटा पाठ कर बरें तें कर सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो तुका एक निवास आसतलो. त्या दाळा हांगा म्हणटा की वायटा पाठ कर बरें तें कर आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. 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 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा वायटा पाठ कर वायटा पाठ कर बरें तें कर बरें तें कर. वायटा पाठ कर वायटा पाठ कर बरें तें कर बरें तें कर. आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. आनी सदांकाळ तुका एक निवास आसतलो. एक अपुरबायची ओळी जायते बडे हांवें आयकले उजळी उतार जायते वाचला जावं फ्रो हांगा म्हणटा वायटा पाठ कर वायटा पाठ करूं हर एक दिसा वायट आमच्या जैत व्हरता कित्याक संवसाराच्या कुशम्यान आज उजव्याक दाव्याक मुखार फाटी आज वायटच जैत व्हरता आसा वायटच वायट उलोवणे वायट सोयो आमच्या दोळ्यां म्हाका दिसता आमच्या कानांत आयकूंक मेळटा आनी आमचे भितर ते रिगता आनी आमकां वायट करचें त्या खातीर सोमी हर एक दिसा तुजे लागीं आसा तुका आदार दिता ते मागूंक जाय आमी पवित्र आत्म्या वायट तर मेकळे कर वायट तर मेकळे आमी अस्कत आमी सगळे अस्कत आमचे अस्कत काय आमकां घटाय दिता ओन्ली होली स्पिरीट पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो तो पवित्र आत्मो तुका आदारा पावता तो पवित्र आत्मो तुका सांगातपण दिता तो पवित्र आत्मो सगळ्या वायटांतून तुका निवारता. ते परतूर म्हणटा की हेब्रेवांक रायल्ल्या पत्रांत 22:12 हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14 अशें म्हणटा की सट्टा लगे समाधानान जियोंक आनी बागेवून जावंक सोद तेवळ मात्र सोम्याक तुमी पडोवंक शकतल्यात. हांगा दोनी वळीचेर इल्लेशें ध्यान दिया. आज म्हणटा की आमकां किर्तना साम 37 वर्स 27 म्हणटा की वायटा पाठ कर हे पुढे सोडले वायट परतून त्या वायटा पळोवंक वचनाका त्या वायटा आपणे नाका जांफरो सोरो जांफरो आनी खंयची संवयो जांफरो अनिश्काळपण खंयची संवयो आमचे भितर आसा हे पुढे सोडूंक आनी परतून तूं तें पळोवंक वचनाका. पळय म्हज्या मगचेनू जेसू म्हणटा की प्रद्वार सांपडल्या त्या स्त्रियेक म्हणटा की बाये कोणेय तुका फातरो ना गे हांवी फातरायना आनी मुखार तशें करिनाका आनी मुखार तशें करिनाका हे पुढे सोडली जिणी परतून त्या पाटी त्यात जिविता पाटी वचनाका. पळय त्या कुर्साक त्या कुर्साचे नदर लाय ताचे उतराचे पातयेणी दवर वस मुखार ताच्या सांगाता जिवितांत आज म्हणटा की तुका एक निवास मेळटालो. निवास हांगा म्हणटा पळय वायटा पाठ कर बरें तें कर तांगता जाल्यार ल्हानशें बरें कर वायट परतून करूंक वचनाका कितेंय म्हणी बरें कर नाल्यार बरी उतरां उलय तुज्या घोवाक सांग तूं बरो मनीस तुज्या बायलेक सांग बरें मनीस तूं तुज्या भुरग्याक सांग बरी तूं बरी भुरगीं आमची जावं आमची भुरगीं सुख तांकां दिसता दिसता सांग पुता तूं बरो तूं पुता बरो बरो म्हणटा आसतना बरो देव ताच्या जिवितान काम करूं दी. पवित्र आत्मो त्या भुरग्याचे देवून येवं दी जेन्ना आमच्या जिवितान आमच्या तोंडान आमी बरें उलयता म्हज्या मगाचे न्हू मुखली मनशां बऱ्यापण अनुभव करिता. त्या खातीर उतार म्हणटा की आमकां साम 119 वर्स 68 देव बरो आनी ताची भुरगीं आमी बरी तुमी सगळीं बरी म्हज्या मगाचे न्हू वायट देवसार मात्र जांफरो आसुये नांव कोण पाड करता तुजे विरुद्ध नाका जाल्ले उलयता तुका सकयल घालूंक आश येता तुका केंटा जांफरो तुका लुटता या नागयता. आज जांफरो ताका खंयच्याय खोट्या सत्यान पुसलेला जांफरो ताच्या खातीर माग पळय बाबा तूं बरो खंडीत जावं तो बरो देव ताचें जिवीत बदलून परिवर्तन समाजेन तो एक साक्षीदार एक दीस जावं दी म्हणून विश्वासी सोम्या लागी कंटिन्यू मागया. म्हणजे म्हाका चनू आज प्रत्येक तरान या गायनांत भाग्यत आसतना टेस्टमनी आमी आयकुया त्या देवा अर्घ दिया त्या देवा वाकणया ताका आमी स्तुती करूया. स्तुती करूया येशूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती
जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती आख्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो आख्यासमोर ताणे केलं आमचे खातीर तो कुरसार मेलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो पातकातावन म्हाका मुक्त केलो स्तुती ताची गावच्या तयार केलो गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया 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 स्तुती गाऊया गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती गीत गाऊन स्तुती करूया जेजूच्या माना खातीर हालेलुया गाऊन वरसिया करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती करून ताची स्तुती. Praise the Lord. Thank you, Jesus. I'm Elsie Almeida. I want to give testimony. I sent petition to Brother Prakash regarding my school problem. The incident is like this. I have arranged school annual program. I made an inauguration of that program with a local person where it was told me that afterwards it was told me that I could have called MLA of that area, but I didn't do that. I made that inauguration by the local person, which created a lot of problems in the school, and there was a political pressure on me. So I was totally confused and I was very scared about this. I made this mistake without my knowledge. It happened suddenly. So I sent petition to Brother Prakash to pray for me so that I overcome this problem. And finally, I overcome this problem. I repeated Psalm 91 and Psalm 121 continuously. And after 15 days, the matter was, without any enquiry, it was closed on its own. I thank God, the Almighty, for this great wonder in my life. And so many miracles are happening in my life by God's grace. I pray for His blessings, and I thank Brother Prakash and his team for praying for me. Praise the Lord Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. पण पहिल्या सुवातेर काळजांदार धन्य देवाकर घालिता. ताणें केल्ल्या सर उपकारां खातीर हांव काळजांदार घालिता. ही पयली दिसाक आसा. म्हजो पप्पा मुस्तूस
हुशार नासलो, सिरियस कंडिशन आसलो, हांव डिवायन मर्सी ग्रुपाक पटिशन केलें आनी ताजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली. ताणें म्हाका वॉर्ड ऑफ दिवन आमी तें सदां रिपीट करनासलें हांव. ताज्या उपरांत म्हजो बाप्पा मस्तो बरो जालो, आतां हुशार आसा, दुसरी सास जावन आसा. म्हजे दुयेंस बाळंटेर बऱ्या तरान जालो. धन्य देवाक अर्गां दिता. तशेंच म्हाका भायर वचोंक मस्त प्रॉब्लेम जाल्ले, विजा मेळनासली. सदां हांव देवा लागीं मागताली, म्हजे दुयेंच्या बाळंटेच्या टायमार म्हाका वचोंक फावो कर म्हूण मागताली. एकाच घडये भितर म्हाका विजा मेळ्ळी. हांव कुवेट वचून पावली. म्हजें सगळें बऱ्या रितीन जालें आनी 4 दिसाक सावन आसा म्हजे दुयेचें काजार बऱ्या तरान जालें. कांयच आडखळ नासतना बऱ्या रितीन म्हाका काजार बऱ्या तरान जालें. हांव प्रत्येक धन्य देवाक काळून अर्गां दिता. ताणें केल्ल्या सर उपकारा खातीर, हांव जें कितें मागतां ते सर म्हाका ताणें फावो केल्ल्या खातीर प्रत्येक जावन हांव उपकार भावरतां. डिवायन मर्सी ग्रुपाक, तांच्या टिमाक, ब्रदर प्रकाशाक, तांच्या कुटुंबाक देव दारा आशिर्वाद आनी बरोवन दी आनी ताची सुवार्ता सगळ्या संवसारांत प्रसार जावं दी म्हणून तांचे पासून ती मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया, हालेलुया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. सिराक chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. सिराक chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो, ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाका. हॅलो, प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव मार्गरेट आसा आनी हांव दुबयतान उलयतां. हांव म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पप्पा बॉम्बे रावता आनी जानेवारीच्या 8 तारखेर तो घरा भितर पडलो आनी ताच्या माथ्याक वस्तू लागून ताका एक व्हडलें गूंड आयलें. डॉक्टरान सांगलें की ताका ऑपरेशन करून काडचें पडटलें कित्याक क्लॉट जाला म्हणून. पण जेजूच्या ग्रेसान आमी सेकेंड आनी थर्ड ओपिनियन काडून घेतलें. तर डॉक्टरान म्हणलें की वखदांनी तें सारकें जातलें. आमी ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक आमी पेटिशन धाडिल्लें आनी तांच्यांनी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी ती उसारून हाडली. आनी पप्पा 3 दीस ICUंत आहलो. ताका कांय उडास नासलो, कांय मौत नासली, कोणाची उडोवक नासली. पण जेजूची व्हडली आसारिया. 4थ्या दिसा तावन तो वळखूंक लागलो, जेवचे खावचे ताचें नॉर्मल जालें आनी ताचे थर्ड स्कॅनान करतना क्लियरली तांच्यांनी सांगलें, CT स्कॅन केल्लें, क्लियरली सांगलें की आतां कांय क्लॉट आनी कांय ना आनी ऑपरेशनाची कांय गरज ना. तर आमी जेजूक आनी देवाक व्हडली आर्गां दिता की इतले व्हडले अजाप आमच्या जिवितान केले म्हणून. आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी सगळ्यांनी आमकां प्रेयर केल्या पासत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणून सांगता. थँक्यू व्हेरी मच. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या आधार कार्डान प्रॉब्लेम जावन म्हाका CET एप्लिकेशन घालूंक प्रॉब्लेम जाले. उपरांत आधार कार्ड करेक्शन घालूंक दिलें त्या दाळा तांणी सांगलें की आधार कार्ड करेक्शन जावन येवंक 30 days जाय म्हूण सांगूंक लागली. पूण म्हाका CET एप्लिकेशन घालूंक वेळ नासली. त्या दाळा आमी 3 घंटेचे मागणे वेळार आमी मागले की हे काम जाल तितले बेगी जावंक. त्या दाळा ते आधार कार्डाचें काम उट्टू करेक्शन जावन येवंक 30 daysचे काम 3 दिसां भितर जावन आयली. देवाक अर्गां आनी स्तुती. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. एकडे आमच्या हात मेकत्या दोरी आमच्या मोगाच्या माग्या एकडे आज आयच्या दिसा बापा, आयच्या दिसा तुका आमी अर्घा दिता बापा. आज आमच्या वायटा पाठ करून बरेची बी इच्छी आमकां करपा लाभय. बरेपण अनुभव करून ते सांगात एक जावन करपा लाभय. बापा तूं विश्वासी, बापा तूं दयाळ, बापा तूं मोगाळ, बापा तूं काकूदास जावन आसाय. तुज्या उतरान जीव आसा.
हर एक दिसा तुझे उतर ऐकून त्या उतरा प्रमाणे जियेता आसा बापा आज कोणी आयसीयूत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, मरणाचें आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कितले भुरगे शिकोवंक अस्कत आसा, आज भुरग्यांची जिवितांत पिडा आसा, आमचे तरणाटे सांपडोन आसा, तरणाट्याची वाट उक्तेला, आज काम ना तांकां, खंयचो कोर्स करचे कळीत ना, भायर वचून ट्राय केल्यार तांच्यान जायना, जायत्या समस्याक ते वळख जाला बापा. ही सगळी गरजो, ही सगळी विनवणी आमी तुज्या मुखार उबारता आनी आमच्या मदीं थंड मनोभेद झगडे झूज इराले बेजारे पयशाचे रीण हे सगळे तुज्या मुखार उबारता. आज हाताखाली काम स्टक जाला, कोणाचेर कार्य आसा, हे सगळे आमी तुज्या मुखार उबारता बापा. जेजूच्या नांवान आशिर्वादीत कर आयचो दीस, बेसांवांनी कुरप्यांनी पदव्यान बरलो जावं दी, सगळ्या वायट विघ्नता आमकां राखून वर, तुजी पदवी आम्हा सर्वांचेर आमचे देवय म्हणून आज आमी तुजे परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो मार्चाच्या 9 आनी 10 तारखेर, मार्च 9th and 10th 2 दिसाचे रितीर, 2 दीस सोनवार आनी आयतार, सॅटर्डे अँड संडे सेंट अँथनीज चर्च कॅम्प बेळगांव ह्या सुवातेर दोन्ही दीस रितीरेचो टायमींग जावन आसा. सकाळी 9:30 वरांतवन सांजेर 6:30 वरां पर्यंत. सांगा ही एकामेका आनी येया व्हडा संख्यान. तशेंच मार्चच्या 9 तारखेर सोनवारा चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर 6व्या सोनवाराचे नायट विजील जावन आसा. 7 सोनवारा नायट विजील आमी ह्या सुवातेर मांडून हाडला आनी हो जावन आसा 6व्या सोनवाराचो नायट विजील राती 11 वरांतवन सकाळी 5 वरां पर्यंत. 4 वरांतवन 5 वरां मीस आसतले. ह्या नायट विजिलान जागरणेच्या राती सोम्या सांगाता 1 रात आमी खर्च करया. मार्चच्या 10 तारखेर यस डिवायन मसीच्या यूट्यूब चॅनलार 2 वरांतवन 4 वरां पर्यंत विशेष कुटुंबा खातीर मागणे आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. ह्या करेजमान जावनची सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. हांव विवियन दुबय टावन. पयल्यान पयलें हांव बक्षाने मागता सर्वेस्परा देवा लागीं म्हजी टेस्टमनी दिवंक हांवें गलाय केल्ल्या खातीर. दुबयंत आसतना हांव कश्टार पडलो. म्हज्या वयर एका कंपनीन एब्सकॉंडिंग केस घालिल्ली. कितले विनंती केल्यार ते केस फाटी काडूंक आयकनातले. म्हाका गांवांक वचोंकय जायनातलें, दुसरें काम सोदूंकय जायनातलें. इतल्या कश्टांत आसतना हांवें ब्रदर प्रकाश ग्रुपाक पेटिशन घाली आनी म्हज्या पासत मागा म्हूण विनंती केलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड हांव सादांनीत रिपीट करनासतलो. एकाच म्हयन्या भितर म्हजे वयर आयल्ली केस क्लियर जाली आनी म्हाका बऱ्या कंपनीर नवें कामय फावो जालें. सर्वेस्परा देवान म्हज्या जिणेंत केल्ल्या ह्या अजापा खातीर हांव सदांनीच देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश टिमाक आनी ब्रदर प्रकाशाकी अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोडयाल तावन उलयतां. हांवें एग्जाम बरयल्ली आनी पास जाल्यार टेस्टमनी दिता म्हणून सांगलें. काल रिजल्ट आयलें आनी हांव पास जालो. देवाक जावं अर्गां. देवाचें उतर दिल्ले ब्रदर प्रकाशाक आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. म्हजें नांव एडवर्ड फर्नांडीस. गांवान मिरजान कुमटाचो. हांव भायल्या गांवांत काम करनासलो. ह्या वेळार हांव चड हुशार ना जालो आनी हांव गांवांत फाटीं आयलो आनी हांव मंगळूर फादर मुलार हॉस्पिटलांत ट्रिटमेंटाक गेलो आनी थंय म्हजी परिक्षा करून पळयतना म्हाका कॅन्सर 3rd स्टेजीर आसा म्हणून कळून आयलें. ह्या वरवीं हांव आनी बायल भुरगीं कुटुंबाचें चड खंतिश्ट जालीं. कितें करचें म्हूण कळूंक ना. त्या वेळार ब्रदर प्रकाशाचें मागणें मट्टदगिरी होन्नावर आसा म्हूण कळून आयलें आनी आमी कुटुंबाचे सांगाता मेळून थंय मागण्यांत आमी भाग घेतलो आनी त्या दिसा ब्रदर प्रकाशाक मेळून मागण्यांची विनंती सांगली. तेन्ना ब्रदर प्रकाशान म्हाका म्हज्या माथ्यार हात दवरून देवाचें उतर दिलें. जेजू तुज्या रक्तान म्हाका न्हाणय आनी हांव बरो जातलो. उतर दिवन
म्हजे खातीर मागता म्हूण सांगलें आनी आमी तें देवाचें उतर कुटुंबां सांगता मेळून परतून परतून विचारलें. ह्या मागण्यांची फळ जावन म्हाका आस्पत्रेंत बरें ट्रिटमेंट मेळ्ळें आनी जेजून म्हाका हात लावन संपूर्ण गूण केले. आतां आस्पत्रेंत हांवन म्हजी परिक्षा करून पळयतना कॅन्सर पिडा संपूर्ण गूण जाला म्हूण कळून आयलें आनी हांव बरे भलायकेंत आसा. ह्या खातीर धन्य देवाक अर्गां दितां आनी जेजूक साक्ष जाता. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.